मनीस आणि रानवटी जनावरां हांचे मदलें अंतर गोंयांत साप्प उणें जायत चल्लां. कारणां आतां सामान्यापासून ते राजकारणे मेरेन सगळ्यांकच खबर जाल्यात. पूण इल्ल्युशा गोंयांत मनशांक आपले गांव आनी शारां आनी जनावरांक तांची हक्काची रानां दोंगर केन्ना आनी कोण मेळोवन दितलो हो खरो प्रस्न. पर्यावरण मोगी पोटतिडक मांडटात, लोक हुयेली मारतात. हे फाटभुंयेर रान खातें कितें करता? घेवया नियाळ. बिबटे गांवांनी भोंवतात, जनावरां खातात अश्यो हुयेली गोंयभर आयकपाक मेळटात. काल राती फोंडें शारांत गवो रेडो भोंवपाक लागलो. म्हटल्यार गांवां उपरांत रानवटी जनावरांनी आतां शारांनी येवपाक सुरवात केल्या आनी ताका पुरायन जबाबदार ही रानांची कत्तल. हें सत आयज लिपून उरूंक ना. लोक TCPचे वेव्हारा कडेनय बोट दाखोवपाक लागल्यात. आदी पळोवया फोंडेचो कृष्ण नायकाचो रिपोर्ट आनी त्या उपरांत रान खात्याचो देविदास गांवकारान घेतिल्लो समाचार. रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांचे रजावय आयकुया. आज फोंड्या सिटीक जेन्ना गवरेडे बायसन जो आयला हेणे सिटीक लोकांक सारको भिवून काडलेले आसा. कित्याक लोक ताजे फाटल्यान धांवता पूण लोकूय भिल्याक. कित्याक अशी जर जनावर जर सिटी येवपाक लागली जाल्यार जातलें कितें. आयज गवरेडे फोंड्यांचो येवपाक कारण म्हणजे आयज वसत ते दोंगर सगळे बिल्डरांनी काबार केल्ले आसा. आयज जे जनावरांची जी जागा आसा गवरेड्याची तशीच वाघांची ते जाग्यार आयज खंय तरी बिल्डिंगो बी जाल्ली आहा. त्या लागून आयज जनावरांक ती त्या जाग्यार खंयच खावड मेळना, काय मेळना, जंगल मेळना म्हणून आयज गवरेडे आयज सिटीन पावले. वसत थंय पळोवपाक गेल्यार तशेंच फोंड्यान तशेंच कपलेश्वरी तशेंच वाडी तळावली ह्या भागान गोंयांचो सुळसुळाट जाल्लो आसा. आनी जशेंच वाघ हे डेलींच्याच लोकांक तशेंच ते दोन खांब्या कडेन फुडें गोळी कडेन म्हणटा सदांच लोकांक रस्त्यार वाघ क्रॉस जाता. TCP जेन्ना परमिशन दिला बिल्डिंगेक तेन्ना ती दोंगर बिंगर मातशें पळोवन दिवचे. Reason being, no, there are actually some corridor area, so naturally there are some obstructions due to maybe many reasons like movement of vehicle. So this can be one reason, but we are trying to address it through our rescue squad. So daily we are getting some complaints on sighting of bisons. Have you suggested any corridors for animal to cross highways? Corridors such it's not possible because the highways are already developed. So what we are trying is to minimize the obstructions in the crossing area. So we have noticed some locations where bisons and Indian goats are sighted. So we are keeping our rescue squad 24/7 and continuous patrolling will be ensured. Yes, one woman also lost life. Yes, that side also we have taken up some trenches and all. So incidents have come down and there are some slight disturbances on the roadsides also. आनी आतां पळयत गोंयच्या रान खात्याची काम करपाची पद्दत. जनावरां सोडातच रानांतली वखदी झाडां झोपां प्राण्यांचें खाण कशे तरेन रान खातेंच खाता तें दाखोवन दिलां देविदास गांवकारान. पुरावे दाखयल्यात खोतीगांव वायल्ड लायफ सँच्युरींतल्या नितळ केल्ल्या रानांचे. सध्याक ग्लोबल वॉर्मिंगाचो इतलो प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाला ताका लागून जागतीक पातळीचेर वेल डेव्हलप म्हणपी देश सुद्दां आतां पर्यावरणाचेर काम करपाक लागल्या. पूण आमचे गोवा गव्हर्मेंट आनी खास करून गोंयचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जर पळयलें जाल्यार एनवायरमेंटा खातीर किंवा पर्यावरणा खातीर किंवा रान सांबाळपा खातीर म्हूण जे स्पेशल आसा आनी ताजे खातीर ते दर वर्सा कितलेशेच पयशे मोडटा. स्पेशली नवी लागवड करपा खातीर, नवें रान वाडोवपा खातीर म्हणून दर वर्सा कोट्यांनी पयसो खर्च करता. पूण प्रॅक्टिकल जर पळयलें जाल्यार हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रान कांय वाडयच ना, उलट आशिल्लें रानच काबार करपाक लागल्या. खास करून आतां आमी हांगासर ह्या जर रस्त्यार पळयले जाल्यार हांगासर पळयात ही जी पूर्णपणे खोतीगांव वायल्ड लायफ सँच्युरीची एरिया आनी ह्या वायल्ड लायफ सँच्युरीच्या एरियेक आमकां सगळ्याक हांगासर दिसता प्रॅक्टिकल पळयात पूर्णपणे धाकटुली झाडां सुद्दां मारून तांच्यांनी पूर्णपणे रान क्लियर करून उडयला. आनीक अशा तरेन जर रान क्लियर केलें जाल्यार जी धाकटी जानवरां पालो पाचोळो खावन भेकरे सोंशे जे जगपी आसात ते जगतले कशे.
आणि मागीर तांचेर किंवा तांकां खावन जगपी वाघ किंवा बिबटे आसात ते मागीर आपल्याक कांयच मेळना म्हणून गांवांत वयता, माजरां कुत्र्यांक आनी बैलां गोरवां फारयता आनी अशा तरेचे नाका ते प्रॉब्लेम्स क्रिएट करता की मागीर लोक आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांचेय क्लॅशिंग तयार जाता. खरें म्हटल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जे प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाता ते प्रॉब्लेम कित्याक क्रिएट जाता किंवा रान जें आसा सद्याक काबार जायत चल्ल्या तें कित्याक लागून चल्लां ताजी एक्झॅक्टली रिजन कितें आसा ती रिजनां फायंड आउट करपाक जाय आशिल्लीं आनी त्या एक एकट्या कारणाचेर रिजनाचेर सोल्युशन म्हणजे उपाय योजना काडून रान कशें उरतलें हाजेर उपाययोजना करपाक जाय आशिल्ली. पूण आमचें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हें करीच ना. सरकाराची खंयची तरी बजेट आसता की तांकां इतली बजेट ह्या वर्सा खर्च करपाक जाय आनी ती बजेट फक्त कशा तरेन खर्च जातली इतलेंच तें पळयता. तांकां पर्यावरणाचें अजिबात पडोनूच गेल्लें ना. म्हणूनच हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस मानाय घेता आनी अशा तरेन रान कितलेशेच एरिया क्लियर करून उडयता. खरें म्हटल्यार हे जे नॅचरल रान आसा तें तातूंत कितलेशेच वखदाची झाडां आसा, मेडिसिनल प्लांट आसता, त्याच बरोबर कितलेशे जीव जंतू प्राणी रावता. पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कायदो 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 पूण हो कायदो कित्या खातीर आसा, ह्या कायद्या फाटल्यान एम एन ऑब्जेक्टीव कितें आसा, ह्या कायद्यान कितें सांबाळूंक जाय ताचो उद्देश कितें आसा हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मनशांक कितलें खबर आसा काय कितें हो मोठो प्रश्न. जेन्ना जेन्ना अशे विशय आमी वयर काडटात त्या वेळाचेर ऑथॉरिटी किंवा हायर ऑफिसर आसा ते म्हणटा की ह्या जाग्याचेर आमी स्पेशली एक्सपर्ट आमचो गायड अपॉयंट केल्लो आसा अशें म्हणटा. पूण जेन्ना आमी गायडा कडेन कांय कडेन उलयता त्या वेळाचेर पर्यावरणाच्या बाबतींत तांचे कडेन कसलीच माहिती नासता. खंयचें झाड खंयचें जानवर खाता, खंयचें झाड कित्या कित्या उपयोगाक पडटा हाजी सुद्दां अजिबात माहितीच ना. आनीक ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या अनपडाक लागून आमचें मातशें नॅचरली कवर जें आसा किंवा नैसर्गीक रित्या उगवल्लें रान आसा तें रान मातशें काबार जाता आनी हाचो फटको येणाऱ्या पिळगेक बरोसो बसतलो. हें मातशें आतां आमकां हळूहळू कांय मनशांकच कळपाक लागला. पूण जर कांय मनशांक कळटा ते मनीस जर तर उलयले जाल्यार ते खंय तरी फॉरेस्टाचेर उलयता, गव्हर्मेंटाचे अगेन्स्ट उलयता अशेंय तांचे ठपके पडटा. पूण अश्यो जर गजाल्यो चालूच उरल्यो जाल्यार येणाऱ्या काळाक जें आमचें रान आसा तें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूच हळूहळू काबार करतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आणि मुझैफ शेख.